आज हांव मडगांवां आयिल्लें म्हज्या सोयऱ्यांगेर आनी ते सोयरी म्हजी म्हणजे म्हजो जो पळय सोयरी आसा ती एका गणेशोत्सव मंडळाच्या कमिटीन आसा. तो म्हणपा लागलो कितें सांगू काय म्हणपा लागलो दिगंबर कामतीचो एक भांडो एक स्कॅम म्हणपा लागलो भायर सरला आनी लज आमकां जाता कोणाक मडगांवकारांक. आता तुम्ही पळयात आमकां दिगंबर कामत देवाचो मनीस म्हणटा शपथ घेता महालक्ष्मीची आणि ही कर्म पळयत न्ही ताणें गणपतीक सुद्धा सोडू ना पूण तो दाखयता कसो सामको आपूण देवाचो मनीस देवाचेर इतली भक्ती आसा. आणि बीजेपी सदांच कितें म्हणटा 0% करप्शन आणि हांचेच आमदार करप्शनान बुरबुडल्या. हो दिगंबर कामत मडगांवकारांक सांगता तुमचो विकास करपाक डेव्हलपमेंट करपाक आपूण पार्टी बदलता म्हणून. पूण हे जर पळयत न्ही हो दिगंबर कामत कोणाचे डेव्हलपमेंट करता ते कळटा. हे पळय हे आरटीआयच्या अंडर वर्क ऑर्डरी मेळ्ळ्या. ह्यो वर्क ऑर्डरी कसल्यो डेव्हलपमेंटावर कामाच्यो न्ही ह्यो पेंडल घालपाक गणेशोत्सव जे जातात पळय वेगळे वेगळे वाड्यार म्हणटकीर तांची ही पेंडलां घालपाचें काम आसता पळय हे तो PWD कडल्यान वर्क ऑर्डरी सुद्दां केन्ना गणपती जावन 21 दिसाचो जावन सगळे अनंत चतुर्दश जाता सगळे जावन मागीर ह्यो टेंडराच्यो वर्क ऑर्डरी हे पैसे कोणाच्या बॉक्सान वता आमदाराच्या. आणि एक आनी दोन न्ही 24 लाख 23 24 आणि आता 25चे इन्फॉर्मेशन वर्क ऑर्डर दिवना म्हणून. हांव PWD मिनिस्टराक विचारपाक सोदता हे पळय पेंडल घालतात हे अख्खे गोंयात सगळ्या गणेशोत्सवाक घालतात तुम्ही सगळे गोंयभर घालतात काय मडगांवकाराच्या नांवान तूं हे खाता. हे पळय हाजेर आसा ताणें प्रत्येक हाचे एस्टिमेट करून धाडल्या आणि जेन्ना कमिटी विचारल्या देवस्थानाच्या बाबा पेंडल घालतात ते म्हणतात आमकां कांयच येवना पूण ते आवाज काडनात ते तुमी जाणात कोणे आवाज काडलो म्हणटकीर तांचे रिवेंज घेवप जाता. पूण देवाक तरी सोडा तुम्ही बीजेपी पळय सांगता आमी देवाचे हिंदुत्वाचे उलयता देवाचे उलयता देवाच्या नांवान ही कर्म असली गणपतीच्या चवथीक पेंडल घालतात म्हणून सांगून तुम्ही पैसे खातात गणपतीक सुद्धा सोडनात. आणि दिगंबर कामतीक देवाचो आनी खंयचो मनीस म्हणपाचो खंयचे तरी देवाक ताणें सोडलें थंय महालक्ष्मीची शपथ घेतली थंयच्यान आयलो आणि हांगा मडगांवच्या गणपतीक फटयले. एकाच न्ही सार्वजनीक जितले गणपती आसा पळय तितल्यांकूय फटयले. आमी आतां लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक हे दिता युरी आलेमामाक सांगता असेंब्लीन हो क्वेश्चन काड की हे 24 लाख आसात पळय हे कोण खाता. PWD पेंडलां जर घालतात जाल्यार अख्खे गोंयात घालतात काय मडगांवांत घालतात. आणि जर पेंडलां घालतात जाल्यार ती कमिटी कडेन तो पयसो पावतात काय कमिटीचो कोण तरी हाका भागीदार आसात आनी हे मिळून खातात. आणि हेच खातीर हो पार्ट्यो चेंज करपाक सोदता कारण हे असले करपाक मेळना न्ही. हे 23 24 प्रमोद सावंताकडे निलेश काब्रालाकडे असताना आणि जर घे आता विचार करा मडगांवकारांनो PWD खाते हाजेकडे स्वतः असताना हो कितलो कल्याण सत्यानाश करता त्या डिपार्टमेंटाच्या पळयात. मडगांव जाका आमी दामबाबाचें स्थळ म्हणटा आज थंय एक नवें स्कॅन्डल आयकुपाक येता पेंडल स्कॅन्डल. आनी एक अशा उत्सवाच्या टायमार जाला ज्या उत्सवाक जो देव आमी पुजतात ताका आमी स्वता विघ्नहर्ता म्हणटात मागीर तो विघ्ना पयस करता तो म्हणटा तो आमचो गणपती बाप्पा. आनी गणेश चतुर्थीच्या टायमाचेर असो एक स्कॅन्डल जावप हे आयकुपाकूच खूब वायट दिसता. एक दिसून येता की हांच्यांनी गणपती बाप्पाक पासून सोडलो ना. जितले आमी आयकलां जितले आमकां कळ्ळां हातून ह्या इशून टोटल मिसयूज ऑफ फंड्स जाल्यात पेंडलाच्या नांवाचेर. एक थ्रू PWD डिपार्टमेंट जाचो मिनिस्टर सध्या मडगांवचो डिफेक्टर आमदार आसा आनी दुसरे थ्रू MLA लेड फंड्स. आता MLA लेड फंड्स म्हणटा ते कॉन्स्टिट्युएन्सी डेव्हलपमेंटा खातीर आसता पूण हांच्यांनी तातूंय मिसयूज केला सगळे फंड्स. आनी जेन्ना MLA लेड फंड्स म्हणटात इट इज डायरेक्टली कनेक्टेड टू द कॉन्स्टिट्युएन्सीज MLA जो लोकल आमदार आसा ताका तो म्हणटा तो आमचो मडगांवचो डिफेक्टर आमदार. हाचे तातूंत डायरेक्ट लिंक दिसून येता. आता हो इश्यू जावन 24 वरां जावन गेली आनी आमी एक्सपेक्ट करताले की ताजे कडल्यान कितें क्लॅरिफिकेशन येतलें म्हणून.
पुणून अजून पर्यंत ताणें ताचेर एक शब्द काडूना. म्हणून आमी आज गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक एक लेटर दिलां आनी सांगलां की हातूंत इन डिटेल इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय, इन्क्वायरी हातूंत जावपाक जाय. कित्याक हे जे पेंडलाच्या नांवाचेर पयशे घेतल्या ते पयशे गेले खंय हे प्रत्येक टॅक्स पेयराक कळपाची गरज आसा आनी तांचो तो रायट आसा. आमी जेन्ना हे सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळा कडेन उलयले तांचे कडल्यान आमकां तें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की 2023, 24 आनी 25 जो तांच्यांनी पेंडल बांदिल्लो तो स्वताच्या पयशांचो बांदिल्लो. आतां तो जर तांच्यांनी स्वताच्या पयशांचो बांदिल्लो जाल्यार हे जे 2023, 24 आनी 25 जे हांच्यांनी टेंडर काडले 24,96,000 म्हणजे 24,96,000 इयरली म्हणजे टोटल 3 वर्साचे नियरिंग टू 75 लाख रुपीज जाता. ते पयशे गेले खंय आनी ते पयशे यूज कोणे केले हे सगळ्यांक कळपाकूच जाय. कित्याक हे जे पयशे आसा ते टॅक्स पेयरांचे पयशे आनी एक सामान्य मनीस काम करता, त्रास काडटा, टॅक्स वाडयला तरी ते टॅक्स पे करतात आनी ते टॅक्स पेयरांच्या पयशांचो असो मिसयूज जावपाक जायना. दुसरें, जितलें आमकां कळ्ळां आनी आमकां खबर आसा की हे जितले जे सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ आसा ते सगळे रेजिस्टर्ड आसा अंडर सोसायटी रजिस्ट्रेशन एक्ट आनी थोडे ट्रस्टांनी अंडर रेजिस्टर्ड आसात आनी तांचे अकाउंट आसता ते ऑडिटेड आसता. हांव तांचे कडेन मागता की तांची एक क्रेडिबिलिटी आसा मडगांवान लोकां मदीं, म्हणून हजारांनी लोक प्रत्येक वर्सा तांचे कडेन गणेश चतुर्थीच्या टायमाचेर वतात, कितलेशे लोक तांकां डोनेशन दितात, कितलेशे लोक उत्सवान पार्टिसिपेट करतात, आपलो म्हणून समजून येतात. हे जे लोक हांगा देवाच्या नांवाचेर पयशांचो खेळ करतात, जे लूटमार हांगा चालू आसा, तांचे भितर ते इन्वॉल्व जावचे न्ही, तांचे भितर तांच्यांनी भागीदार जावचे न्ही, तांच्यांनी आपली क्रेडिबिलिटी सांबाळची आनी कोणाच्याच प्रेशराचेर येवचें न्ही आनी सत्या बरोबर रावचें आनी डिसिजन घेवचें. कित्याक आज लोक तुमचेर विश्वास करून तुमचे म्हऱ्यान येतात. दुसरें, आमी सीएमा कडेन आज 4 गोश्टी मागल्या, रिक्वेस्ट केला तांकां. एक म्हणटा तें सगळ्यात पयलीं हो जो नवो PWD मिनिस्टर जाला ताका सगळ्यात पयलीं सॅक करचो, ताका ह्या पोस्टा वयल्यान देंवोवचो आनी मागीर ही इन्क्वायरी करची. जाल्यारूच ही इन्क्वायरी ट्रान्सपरंट वेन जातली, नाल्यार ही इन्क्वायरी फेर जावची ना. दुसरें, आमी एक टायम बाउंड आनी हाय लेवल इन्क्वायरी मागल्या इंटू ऑल गणेशोत्सव रिलेटेड टेंडर्स एंड पेमेंट्स फ्रॉम 2023 टू 2025. तिसरें, PWD तांच्यांनी डायरेक्ट करचें टू प्लेस ऑल द रिलेटेड फायल्स, टेंडर्स एंड पेमेंट्स इन डिटेल आनी दे हॅव टू कीप इट इन पब्लीक फोरम, पब्लीक डोमेन. हातून एक ट्रान्सपरन्सी उरतली, लोकांकूय कळटलें. चौथें, जितले ऑफिशियल्स आसूं नाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर आसूं हातून जे इन्वॉल्ड आसा दे शूड बी हेल्ड रिस्पॉन्सिबल. आतां हे आमी कित्याक केलां? कित्याक की एकदां गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान एक स्टेटमेंट केल्लो की 2007 ते 2012 जे सरकार आशिल्लें हे सगळें लूट माराचें सरकार आशिल्लें म्हणून. पूण आज जो तेन्नाचो मुख्यमंत्री आशिल्लो 2007 ते 2012 तो आज हांच्याच कॅबिनेटान PWD मिनिस्टर आसा आनी ह्या टेंडर स्कॅन्डलान ताजो डिपार्टमेंट इन्वॉल्ड आसा. म्हणून आमी तांचे कडेन मागला की सगळ्यात पयलीं तांची मिनिस्ट्री काडची आनी मागीरूच ही इन्क्वायरी बसोवची आनी इन्व्हेस्टिगेशन करचें आनी हे ट्रान्सपरंट वेन करचें आनी आमकां मडगांवकाराक हे जें कितें चल्लां खरें कितें आसा तें सांगचें, कित्याक आमकां सगळ्यांक हें कळपाची गरज आसा.